नावसावी जयंती निमित्तान वर्षभर कार्यक्रम सेलिब्रेट करपाचो एक डायरेक्शन सेंट्रल मिनिस्ट्रीन दिल्लें आसा. ह्या संदर्भात तो विषय डिस्कस करपा खातीर आज एकदम मुख्यमंत्र्यांनी आमचे मिटींग गणेश बाब अशें बाकी तुम्ही दोघी वांगडाच दिसले की त्याच विशयाचेर आनी कितें विशय आशिल्लो? कोण गणेश बाबूने होतो तोच विषय आशिल्लो आनी बाकीचे आमचे प्रभाकर गांवकर एंथनी सगळे आशिल्ले की वर्षभर तो कार्यक्रम सेलिब्रेट करप. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान भारत सरकारान जसं डायरेक्शन दिल्लें आसा ताचें डिटेल कमिटी फॉर्म करप, ते वर्षभरात जे कार्यक्रम जे आसात ते कशा तरेन करप ते अशें संदर्भात डायरेक्शन दिल्लें आसा ताचेर डिटेल चर्चा करपाक ते कमिटी तोच रे म्हणजे कसो कितें तो फुडें येतलो न्ही कशें कितें करपाक जाय कितें तांणी थोडीशें डायरेक्शन दिल्लें आसा आनी त्या वेळार गोंयाक कशें तें करपाक जाय. गोंयचे प्रमुख जे आसा कमिटी फॉर्म करतकीर तो कार्यक्रम फुडें वतलो. सर केन्ना कमिटी फॉर्म जातली? कमिटी 8-10 दिवसांनी की 15 दिवसांनी विदीन 15 days कमिटी फॉर्म जातली. तुम्ही अध्यक्ष स्टेट लेवलचेर डिस्ट्रिक्ट असेंब्ली सेशन आसा ती 2 दिसांची आसा म्हणून खुबशे ऑपोजिशन डिमांड करता की ते एक्सटेंड करचें म्हणून. एक गजाल कशें आहा ते कॅबिनेट डिसिजन आसा. कॅबिनेट डिसिजन जातकच म्हजे कडेन येतलें आनी ते 2 दीस आसची काय 3 दीस आसची किंवा बाकी आसा तो ती कंडक्ट करपाची ती जबाबदारी म्हजी आनी दीस कितले आसचे ते सरकाराचें आनी कॅबिनेटाचें डिसिजन. पुढचं BSc मिटींग जातली परत याची ठरवपाक कितें म्हणटा BSc ठरयता BSc ठरयता कशें आहा ते कामकाज कशें चलचें 2 दिसां आसूं दी ते 21 दिसां ते कामकाज कशें आसचें त्या संदर्भात ते ठरयता. पूण दीस ठरोवपाचें काम जें आसा तें कॅबिनेट डिसिजन. तुमकां दिसता 2 दीस ओके आहा कशें? सगळ्यो गजाली आसा म्हाका दिसता जे अशें आसा की कॅबिनेटान जर ठरयलें आसत जर जाय तें डिसिजन फुडें व्हरपाचें काम जें आसा न्ही म्हजें. व्हडली लॉंग असेंब्ली जावं शकता फुडें? लॉंग जातलें न्ही परत बजेट सेशन आसा. सर ते म्हणटा मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी म्हणून सो तुमकां एज अ स्पिकर कितें दिसता? हय म्हाका कितें दिसता तें लागलें की म्हाका की कॅबिनेटान जो निर्णय दिल्लो आसा जो जे दीस असेंब्ली चलोवपाच्या संदर्भांतल्यान ते चलोवपाचें काम म्हजें आसा. सर रिशफलची चर्चा चालू आहे. अजून फाल्यां तुमकां मिनिस्ट्री बी जाता तुमी एक्सेप्ट करता रिशफल तुमी एक्सेप्ट करता? आता हो विषय आसा गेल्या कितलेशेच म्हयने वर्सभर चालू आसा. तुम्ही दिल्ली वचून आयले न्ही म्हणून हांव दिल्ली वता तो पळय कशें आसा म्हजेर नॅशनल लॉचे कांय जबाबदारी आसा आनी त्या मिटिंगेक हांव वता आनी त्या मिटिंगे उपरांत जे कांय विशय फुडें वता पळय आज आमी बिरसा म्हणटा विशय हो दिल्ली ठरलेलो आसा आनी त्या मिटिंगेक हांव आशिल्लो आनी अशें कांय आसा आनी त्या खातीर म्हाका वारंवार जेन्ना मिटींग आसा तेन्ना वचचें पडटा. तुमी एक्सेप्ट करतले सर मिनिस्ट्री? घेवपाक रेडी आसा पळय एक विशय आसा न्ही घेवपाक रेडी आसा ना रेडी आसा तो विशय वेगळो कळ्ळें. ते जो विशय आसा न्ही रिशफलिंगाचो तो विशय मुख्यमंत्र्याचो आसा आनी मुख्यमंत्री ताचेर किंवा बाकीचे नॅशनल पार्टीचें जें आसा आमचें धोरण आसा फाल्यां तुमकां दिता सर फाल्यां तुमकां सपोज मिनिस्ट्री दिता तुमी एक्सेप्ट करतले सर मिनिस्ट्री? कितें म्हणटा मिनिस्ट्री आतां सपोज तुमकां दिता तुमी एक्सेप्ट करतले मिनिस्ट्री? म्हाका अजून कांय खबर ना त्या विशयाचो पार्टी डेप्युटी स्पीकर परत त्या विशया म्हाका सांगले तुमी पार्टी अध्यक्ष किंवा मुख्यमंत्री हांगा विचारल्यार तर ताजो डिटेल चड मेळटलें. ते डेप्युटी स्पीकर म्हणटा ते एक विशयन घेतले म्हणटा जर तेंच्या मिनिस्ट्री पद दीत जालें सर तशें तुमच्या मनान कोण पयलीं म्हजें कांयच ना रे रिव्ह्यू मीटिंग आशिल्ली तुमच्या 16 कमिशनाचे अर्थ आयोग येतलो 15 फायनान्स कमिशनचो रिव्ह्यू घेतल्या उपरांत 16 फायनान्स कमिशनचे प्रिपेरेशन्स हे ऑलरेडी स्टार्ट केला आनी ताजो आमी सगळ्या डिपार्टमेंटांक आनी सगळ्या सेक्रेटरीनी जो आहा पळय न्हय आपआपले प्रोजेक्ट हे ह्या फायनान्स कमिशनाच्या खातीर धाडपाक ऑलरेडी प्रिपेरेशन सुरवात केला. फायनल प्रेजेंटेशन जे आहा पळय न्हू हें फायनल प्रेजेंटेशन सोमार दीस पर्यंत जातलें. आज सगळ्या जाणांक दिल्या उपरांत तांच्या डिपार्टमेंटाचे जे प्रोजेक्ट आयल्या ते प्रोजेक्ट ऑलमोस्ट आमी सगळ्या जाणांक दिल्या. ऑलमोस्ट तशें जर पळयत तर तुमकां मुद्दामून ताजें प्रेजेंटेशनचो सगळ्या डिपार्टमेंट वायज tourism department it is approximately 1693 crores, education department approximate 1536 crores, health department 631 crores, power department 4160 crores, green energy 7350 crores, public work 5460 crores,
water resource department 3,401 crores, disaster management 1,982, waste management 733, climate change 379, approximately 28,000 crores of rupees ही डिमांड आम्ही 16 फायनान्स कमिशनच्या फुडल्यान दवरतले. ओके, हातूर वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटानूच एग्रीकल्चरूय आयलो. सो वेगवेगळे बंद बांदपाक आनी हे जे आहा पळय ते तातूंतल्यानूच पयशे आमी तेच्या कडेन डिमांड केला. हे फावटी एक वेवस्थीत प्रेजेंटेशन करून फायनान्स कमिशनाक आमची गरज म्हणजे गोंय हे बारीक राज्य आसलें, गोंयाचें पॉप्युलेशन कमी आसलें आनी हे सगळे पॅरामिटर सुद्दां जरी कन्सिडर केले आसत जाल्यार एप्रॉक्सिमेटली आमचें फ्लोटींग पॉप्युलेशन हें आमकां अप्रॉक्सिमेटली 1 कोटी सुमार फ्लोटींग ट्युरिस्ट, मायग्रंट लेबर हे सगळें आसता. हे सगळें कन्सिडर करता आसतना SDGच्या बाबतींत आमी 4 नंबराचेर आसा. स्कोराच्या बाबतींत पळयलें जाल्यार आमी 2 नंबराचेर आसा SDG. हे कंपॅरिजन करचें आनी आमकां ओवरऑल हातूंतल्यान 1% फंड्स जो आसा पळय न्ही हो आमकां दिवचो. आतां पर्यंत 0.35 इको पर्यंत मेळटालो, कारण आमकां एरिया लेस आनी पॉप्युलेशन कमी आसल्या कारणान त्या पॅरामिटरान आमी वचनाशिल्ले. पण सगळें ओवरऑल आमी एक बरें प्रेजेंटेशन तयार केलां. 9 तारखेची हे प्रेजेंटेशन आमी तांच्या मुखार दवरतले. ताज्या भायर लोकल बॉडी पंचायत आसतले किंवा म्युनिसिपालिटीज आसतल्यो हांच्या कडेन इवन दो पॉलिटिकल पार्टी कडेन कन्सल्टेशन्स जे आसा पळय न्ही हे 16 फायनान्स कमिशनचे जातले. प्रिपेरेशन्स एकदम खूब बऱ्या पद्दतीचे केला. आमी आमचो स्ट्रेस आसा की आमी जितके मागता तितके फंड्स जे आसा पळय न्ही हे 16 फायनान्स कमिशन गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाक आमकां रिकमेंड करता. सीएम 2 दिसाचो सेशन आसा म्हणून ऑपोजिशनान आयला. सर 1% म्हटल्यानी ऑफ वॉट बजेट फाइनेंस कमीशन के लिए डिफरेंट डिपार्टमेंट के लिए टूरिज्म, वेस्ट मैनेजमेंट, वाटर रिसोर्स डिपार्टमेंट, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, इनके थ्रू अप्रॉक्सीमेटली 28,000 करोड़ रुपीज़ की डिमांड हम 16 फाइनेंस कमीशन के सामने रखने वाले हैं. आगे आने वाले 9 तारीख को उनकी मीटिंग है. वो मीटिंग कैबिनेट के साथ भी होंगी, लोकल बॉडीज़ के साथ होंगी, पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ होंगी और इंडस्ट्रियल बॉडीज़ के साथ भी उनकी मीटिंग होने वाली. ओवरऑल गोवा के डेवलपमेंट क्रिसमस जालो, न्यू इयर जालें का तुमी कशे तरेन आय एम फ्रॉम कोस्टल बेल्ट. आमच्या ह्या क्रिसमस आनी न्यू इयर सीजन सगल्यो ऑक्युपन्सी फूल आसल्यो. ऑल द ट्युरिस्ट वर हियर. हे कितें नेगेटीव influencers they are, I think, paid by some agents to see that the tourists from Goa goes elsewhere. I think the government of Goa has to take strict action against those influencers, find out who they are. They cannot defame Goa on any of this. आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाल्यार ऑक्युपन्सी खूब आसले आनी ट्युरिस्ट जशे येताले एवरी टायम थंयच ट्युरिस्ट येयल्ले. तुम्ही ESGचे वायस चेअरमॅन आणि तुमच्याकडे एम्पॅनल्ड इन्फ्लुएन्सर्स आसात, सो तांकां वापरून तुम्ही हांकां जाप दिवंक शकता. We will do that also. We will tell the influencers to see that give positive image about Goa. फॉरेन टुरिस्ट मातशे कमी आशिल्ले अशें दिसताले. From the time I'll tell you कोविडाच्या उपरांत फॉरेन ट्युरिस्ट मातशे कमी जायत गेला. It's true. From COVID, after COVID, it has affected financial capacity of a person. It's become less after COVID, but it's not just this year as such. Okay. Thank you. Thank you.